नमस्कार, हाँ कार्मिना बार्बोजा तुमका हेराल टीवी कोबरा पुत्रा क्यों कर देता। शुक्रारा दीस सकाळी कर्लीस बीच शेख आची बांदावळ मोडूंक सुरवात केलोली, पूण ती मोडची न्हय म्हूण सुप्रीम कोर्टान शुक्रारा दीस सकाळी हुकूम काडलो। इतले बेगीन बांदावळ मोडूंक कारण कितें अशें कर्लीसाच्या दोनयांनी प्रस्न केलो। सद्याक हो क्लाब सदांचो धंदो करूंक उकटो कोच्चो न्हय म्हूण सुप्रीम कोर्टान शिटकावणी दिल्या। सुप्रीम कोर्टाचो हुकूम वाचतूच सवे नंबर 42/10 हो जागो मार्कात करून उरलोली बांदावळ मोडून उडयली। Demolition, we have already filed an appeal with the Supreme Court. Yeah, it is pending for a hearing. It will maybe come up at 10:30. So, you have asked for urgent hearing in Supreme Court to stop demolition? Yes. We have asked. That's the reason I have requested the collector who has visited this site. So, I asked her to wait till 10:30. But I have not heard from her anything. What's your good name, sir? My name is Gajanan Korgaonkar. Sir, if any collector office is yesterday order. I'll tell you the facts, what had happened. You see, hearing was taken place on 6th before NGT. Okay? And fixed for an order. Order was not passed. Okay. So 7th, it was pending on the website. Mm-hmm. Okay. And on 7th, it shows disposed. But we got an order at 1 o'clock yesterday. Yesterday 1 o'clock the order was uploaded. Yesterday night? No, yesterday 1 o'clock 1 p.m. Afternoon? Yes. Okay. Yeah, I don't know, within 24 hours they have come to, and we came to know that 7 o'clock they are coming today for the demolition. And I have never heard about this. If any moves Supreme Court? Yes, we have preferred an appeal. Okay. I have already informed the collector that I have preferred an appeal. Kindly wait till 10:30. Mm-hmm. And they are still going ahead. मैंने आपको पहले नहीं बताया, मेरे को ऑर्डर कल 1 बजे अपलोड हुआ है वेबसाइट पे। अभी 24 घंटा भी नहीं हुआ है। इधर 7 बजे इधर आए, हमको लेटर मिला कल रात को कि वो 7 बजे इधर आ रहे करके। हमको टाइम भी मिला कुछ निकाल के, कुछ नहीं। अभी तक सामान निकल रहे हैं। मैंने उसको रिक्वेस्ट की प्रोटेक्शन फॉर डिमोलिशन। ओके, सर पूरा डिमोलिशन कर रहे हैं क्या? करेक्ट, एज पर द ऑर्डर। ओके, करेक्ट, पूरा कर रहे हैं। हाँ, सुप्रीम कोर्टान स्टे दिला। सी आय क्लेम टू बी द ओनर ऑफ 42/10। ओके, विद रिस्पेक्ट टू दॅट तेने ते स्टे केला। हय, कमर्शियल एक्टिविटी करपाची ना म्हण सांगले टील द हियरिंग। नेक्स्ट हियरिंग नेक्स्ट वीक आसतले। कम बॅक टू यू ऑन दॅट। ओके, फ्रायडे तुमचे कंडिशन किती असेल? तुम्ही किती सांगले कोर्टात किती डेमोलिशन किती करणार अजून? फर्स्ट ऑफ ऑल स्टे न रे, सडनली तुम्ही आता एकाक येता 24 वर अशेंच आवकूच ना मरे, तेच तुमकां रिपीट। तुम्ही तेंकां क्वेश्चन करपाक जाय, मिडिया तुम्ही आतां तेका सांगता बाबा कितें जालां काय म्हणून। 24 वरां दिवंक ना मरे तेंच्यांनी आमकां। तुम्ही तेंकां विचारपाक जाय बाबा इतकी हरी कित्याक आसा काय म्हणून। नॅचरल जस्टीस मेळूंक हय, कित्याक इतकी हरी कित्याक? 24 वरां ना, तूं चिंत मरे कितें सांग। आमी ते आय डोंट वॉन्ट टू कॉमेंट, तेचेर कांयच उलोवपाचें ना म्हाका। फक्त इतकेंच कितें आमकां स्टे मेळ रायट न्हू, इतलेंच तुमकां सांगूंक सोदता। पॉलिटिकल बी कितें तें हांव कांय सांगूंक शकना, म्हाका खबर ना तें हांव खंय उलोवंक शकता। हांव ओन्ली हांव हांगा येयला की फक्त लिगली कितें आसा तें उलोवपाक, बाकीचें पर्सनल बिसनल आमकां कांय ना। फक्त हांगासर तें तुमी दाखया मरे, आतां काडून आतां तुमी फोटो काडून दाखया आनी ती सीआर जाणान कंप्लेन करा। आतां पण तुमी करचें ना आतां, पळयात सी आतां तें तुका हांव सांगूंक शकना। आतां पळया आतां ते मागीर उलोवया। ते सध्या आमकां स्टे मेळ तेचेर आमी सध्या माझ्या प्रमाणे, एटलिस्ट टू माय नॉलेज, माझ्या प्रमाणे तरी ही पहिलेच फावट आयकता अशें। अंजुना हातून अशें कितलेशें स्ट्रक्चर आसतले, अशें अगेन्स्ट ऑर्डरूय आसतले आनी कल्लीच टार्गेट? तें तुमकां खबर आसा, तुमी काडा मरे सोदून। आतां कळ्ळें तुमकां अशें करता म्हणून, तुमी सोदपून काडपाचें। हें म्हाजें न्हू, इट इज ऑथॉरिटीचें, तेजेर आमी आतां। आनी ती आमकां ऑर्डर मेळ्ळी 8 तारखेक एकाक। आमी आयज विदीन 24 आवर्स अपील करून, मेन्शन करून आमच्या आयकल्यान कोर्टान ती स्टे दिली। कितले दिसांची स्टे दिली सर? टील नेक्स्ट हियरिंग सर। जेन्ना आमी ट्युरिजम सॅक्टर म्हणटात तसो पळोवंक गेल्यार कल्ली सुद्दां एक ट्युरिजम सॅक्टरान येता, तसो आज डॅमोलीश केलो गेलो, काही पार्टूच डॅमोलीश केला। सो कितें तुमकां फूल डॅमोलीश जावंक जाय आसलो पळय, कोर्ट ऑर्डर कितें आयल्या कितें ना, आय एम नॉट अंडरस्टँडींग। अनलेस आय अंडरस्टँड द सब्जेक्ट, इट इज रॉंग फॉर मी ऑर प्री मॅच्युअर फॉर मी टू टॉक ऑन अ मॅटर वे ऑलरेडी ऑथॉरिटीज आर एक्टींग। सुप्रीम कोर्टाचो कितें आयला, कितें जालें, कितें ना, ताच्या मागीर आय कॅन कमेंट ऑन इट। बट एक इम्पॉर्टंट मॅसेज सरकारान म्हाका दिल्या दिसता हातूंतल्यान, की जेन्ना डायरेक्शन्स आयला इमिजिएटली डेमोलिशन हातांत घेतला। टुडे मॉर्निंग इमिजिएटली द डेमोलिशन हॅड स्टार्टेड, एवरीथींग हॅज बीन गोईंग ऑन। मागीर कोर्टाचे आयला, ऑल दीस थिंग्स आर अ पार्ट ऑफ ज्युडिशियल मॅटर्स, वीच आय एम नॉट नोबडी टू कमेंट। पूण इम्पॉर्टंट इज इलिगॅलिटीज हॅव टू स्टॉप।
आणि आम्ही जी मेसेज टुरिझम क्षेत्रान दिल्ली आसा खंय नाल्यार खंय आमी ऑन द बीच बेल्ट वी हॅव स्टार्टेड तातून हे आतले आता इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग मेसेज दॅट वी वील नॉट गो अँड कॉम्प्रोमाइज विथ इलिगलिटीज विच आर हॅपनिंग ऑन द बीच बेल्ट. तुमकां सवय कितें जालें सगळें काडून टुरिझम मध्ये हाडप परत तेंच तुका एवरी इन्फ्रास्ट्रक्चर इज रिक्वायर्ड आनी ताका सगळ्यो वेरियस एजन्सीज आर देर हू आर रिस्पॉन्सिबल टू एन्श्युअर दॅट थिंग्स वर्क डिरेक्टली. हॉटेल जे आसा तांचे रजिस्ट्रेशन आतां पर्यंत कायद्यानुसार टुरिझम डिपार्टमेंटा कडेन आसता. रेस्टॉरंट जी हॉटेलांनी आसता ताजे टुरिझमा कडेन आसता पूण रेस्टॉरंट स्टँड अलोन आसा बाकीचे आसा आज पर्यंत ताजेर कायदो ना की दे टू हॅव अ टुरिझम एनओसी. वी आर गेटींग दॅट थिंग इन प्लेस वाय बिकॉज देर वॉज अ गॅप हियर आनी येता त्या दिसांनी थोड्यो गजाली असल्यो जातल्यो. एज वी गीव इज ऑफ डुईंग बिझनस वी वील ऑल्सो एन्श्युअर दॅट एव्हरी एक्टिविटी रिलेटेड टू हॉटेल वेदर इट इज अ रेस्टॉरंट ऑर स्टँड अलोन जावं वेलनेस जावं बाकीचे जावं वील नीड अ टुरिझम एनओसीस बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ टुरिझम विच वी कॅन डिफायन एन्ड से दॅट दीस एक्टिविटी इज प्रॉपर एन्ड लिगल. सध्या जेव्हा पुलीस असा एज अ एन्फोर्सिंग ऑथॉरिटी टू एन्श्युअर दीस आर देर पुलिसची जबाबदारी असता की इलिगलिटी ना त्या पंचायतीची जबाबदारी असता की इलिगलिटी जावच्यो न्हय ज्यो आमच्या नजरेक येतात ताजेर वी ऑलरेडी स्टार्टेड एक्टिंग अपॉन. तुमकां समज कितें समज दिसता जाल्यार आमच्या नजरेक हाडप आनी वील एक्ट अपॉन. हम लोग वी हैड रिसीव्ड एन ऑर्डर फ्रॉम द गवर्नमेंट दैट दिस प्रॉपर्टी ओवर हियर वॉज टू बी डिमोलिश्ड एंड पुलिस सपोर्ट वॉज सॉट फॉर इट. वी हैव गिवन नेसेसरी स्टाफ देर इज एन अरेंजमेंट विच हैज बीन प्लेस्ड डायरेक्टली अंडर द सुपरविजन ऑफ अ डीवाईएसपी रैंक ऑफिसर एंड वी हैव थ्री पीआईज एंड अदर सब इंस्पेक्टर्स हू आर प्रोवाइडिंग फुल लॉ एंड ऑर्डर सपोर्ट टू the demolition squad over here. So, just 42/10 has a stay on the Supreme Court. So I think that is the job of the civil authorities to identify and ensure that demolition does not take place on any of the property which has been stayed by the Supreme Court. The police is here in a supportive role and we'll ensure that it proceeds smoothly and whatever is to be demolished legally is demolished. So how long is it going to take for demolition? I have no idea. Still on process on the demolition work? No, it's going on. Okay. Whatever orders have been issued by the government and whatever changes have been made by the Supreme Court are known to the authorities who are over here. They are carrying out demolition work and as police we are providing law and order and security support. Clinton D'Souza, Prasad Polji and Prakash Kadekar for Herald TV. National Crime Records Bureau pormone goy desantle lan raj asunoy rajan munchang podun warpacho akdo ekdomut chod asa rashtrik सरासरी वो एव्हरेजूय कोडे सोर केल्यार गोंयच्या पुराय संख्येचो 1% रेशियो हो सगळ्या परस चडूच आसा अशें म्हणचें पडटा. नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड्स ब्युरोच्या रिपोर्टा प्रमाणे राजान मनशांक पळोवन व्हरपाच्यो फकत 32 केसी आसून लेगून ते विशीं कसलोच उपाय घेतलेलो दिसना. मनशांक चोरून पळोवन व्हरप्या आड उपाय घेवंक आजचो सांगाती घोडणार अरुण पांडेन सरकाराक विनंती केल्या. केसेस रजिस्टर हुए है ना और साथ ही साथ सबसे ज्यादा लड़कियां रेस्क्यू हुई है पूरे इंडिया में. हमें लगता है कि फर्स्ट थिंग इज दैट वी शुड कांग्रेचुलेट द पुलिस क्योंकि पुलिस के वजह से ही इतनी रेस्क्यूज हुए हैं और केसेस रजिस्टर हुए हैं. पर अनफॉर्चुनेटली अगर हम एनसीआरबी का 2021 का डेटा देखेंगे उसके अंदर 0 कन्विक्शन हुआ है. इसका मतलब यह है कि एक भी ट्रैफिकर जिनको पुलिस ने पकड़ा था
जो कि एनसीआरबी डेटा के अनुसार सबसे ज्यादा ट्राफिकर्स गोवा में पकड़े गए हैं, किसी का भी कन्विक्शन नहीं हुआ है। गोवा एक डेस्टिनेशन स्टेट है, एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, तो उसके वजह से डेफिनेटली टूरिज्म के वजह से यहाँ पे डिमांड है और डिमांड के वजह से सेक्स ट्रैफिकिंग होगा। हमें क्या करने का है, जिस तरह से पुलिस ने किया है कि अगर ट्रैफिकिंग होता है तो हम लड़की लोगों को रेस्क्यू करें और ट्रैफिकर्स के खिलाफ केसेस रजिस्टर करें, बट अनफॉर्चुनेटली रेस्क्यू के बाद जो उनका प्रोसिक्यूशन होना चाहिए, उनको कन्विक्शन होना चाहिए, उनको जेल होना चाहिए, सजा होनी चाहिए, वहाँ पे हम कहीं पे कम्प्लीटली फेल हो रहे हैं। क्योंकि कन्विक्शन होगा तभी ये डेटरिंग का काम करेगा और जो ट्रैफिकर्स है उसमें इसमें नहीं एंगेज होंगे। अनफॉर्चुनेटली हम वहाँ पे फेल हो रहे हैं। रजिस्टर केसेस करने के बाद कहीं पे पुलिस का काम खत्म हो जाता है, जुडिशियरी का शुरू होता है। हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या कारण है जिसके कारण से कन्विक्शन नहीं होता है। कहीं पे हमारी संस्था जो कि रेस्क्यू में इन्वॉल्व है, प्रोसिक्यूशन में इन्वॉल्व है ट्रैफिकर्स के, और रिहैबिलिटेशन में विक्टिम के इन्वॉल्व है, हमें कहीं पे लगता है कि जो प्रोसिक्यूशन है उसका एक रिव्यू करना जरूरी है। क्या कारण है कि कन्विक्शन रेट कम है? हमें इसका एक सबसे ज़्यादा मेन कारण ये लगता है कि ज़्यादातर जो विक्टिम्स है, नियरली 93% जो लड़कियाँ रेस्क्यू होती है वो गोवा के बाहर की है। सो अगर हम चाहते हैं कि वो डिपोज करे तो इसके लिए जरूरी है कि ट्रायल स्पीडी हो, मतलब जल्दी ट्रायल हो। एक दूसरा चीज है कि लड़की लोग जब यहाँ पे आए तो उनके रहने का उनके खाने का और यहाँ पे आने का ट्रैवल का बंदोबस्त किया जाए। जब तक ये नहीं होगा, लड़की लोग जो कि प्राइम विटनेस है जिसके ऊपर ये केस डिपेंडेंट होता है वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगी और फिर कन्विक्शन रेट जीरो। किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीवी। जोमीन लुटपाचे नोस्टे गुडनीन आत असलोल्या संदीप वाजरकाराक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीमीन दोल्ला। जोमनीच्या कागदांनी फोटिंग पोळा करून ताणे एके जोडयेक 27 लाख रुपयाक फोटयली। कंप्लेन इन पुरुषोत्तम अगरवाल फ्रॉम पोरवरी रजिस्टर्ड अ कंप्लेन अगेन संदीप वाजरकर विथ म्हापसा पुलिस। ही अलेज दॅट वाजरकर डिसऑनेस्टली इंड्यूस्ड हिम टू बाय लँडेड प्रॉपर्टी एट सांगोल्डा बार्देस। ही फर्दर फ्रॉड्युलंटली कॅरीड आउट He further fraudulently carried out documentary monetary transaction towards the sale and transferring of legal rights in respect of the property through agreement of sale. He also promised to carry out sale of the property and accepted 27 lakh rupees. After this, the accused cheated him, Agarwal alleged. The case was later transferred to SIT crime for investigation. Shweta Kamath for Herald TV. एका वॉल्डा रिजॉर्टान वॉल्डन संगीत वाजोवन गांवच्या लोकांक शांती इबाडटा देखून जानेर 2015 वर्सा पेडणेचे 10 लोकांक ताचे आड सोबेमाजार निशेध मारलो। अधिकाऱ्याचे मन ओडून रस्तो रोको केल्यार बरें अशें चिंतून तांणी रस्तो आडायलो, पूण अधिकाऱ्यांनी ताची ती ओडचून सुटावी करचे बोलतेक पुलिसांनी ताचे आड केस घाली। तेन्ना तावन त्या 10 मनशां मदले 2 जाण ह्या संवसाराक ओंतरले, पूण उरलोले 8 जाण ताचे आड घालोले केसीक आजून म्हापशेच्या कोर्टान नीत जोडूंक कायद्याचे झूज झुजत आसात, पूण कोर्ट आयलोल्या दिसा ताची केस फुडें धुकलीत आसा। आनी दुसरे वाटेन त्या रिजॉर्टान वाजपी संगीताचो आवाज आनीकूय व्हडलो जायत आसा। पासून आज सगळ्यात आमी ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास ह्या न्यायालयात आरोपी म्हणून आरोपीच्या पिंजऱ्यान हजर आसा। आज पर्यंत सुनावणी आम्ही दर सुनावणी सगळेजण हजर असतात। दुर्दैवान पुलीस जे साक्षीदार असतात किंवा अधिकारी असतात कंप्लेनंट असतात ते पावनात, एक ना दोन कारणांक लागून ते खरी बंदोबस्त असा आणि बाकीचे कसली कारणं असतात की त्यातून खूप महत्त्वाची असतात, ताका लागून आमकां ॲडजमेंट मेळटा। आणि ह्यो सुनावणी गेले 5 वर्सां आम्ही 7 वर्सां झाली आम्ही फेस करता। आता ध्वनी प्रदूषणाचो वो जो विषय असा तो अजून मेरेन तो चालू असा, परंतु जे लोक आवाज उठोवंक करून आवाज उठोवंक सोदताले किंवा आवाज उठयलो आणि लोकांच्या हिता खातीर आणि लोकांच्या लोकांनी मागणी केली की बाबा आमकां मदत करा म्हणून, थंय वचून आम्ही शांततायेन लोकशाहीच्या मार्गान आम्ही निदर्शनां जर करीत जाल्यार आमचेरच गुन्हे नोंद झाले आणि माराबेला रिसॉर्ट किंवा जे कोण वाजयता ते मोकाट असा। सो अशा प्रकारे आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न, अशा प्रकारची
पेडणे पुलीस स्टेशनाच्या वयल्यान क्राईम रजिस्टर करून आमचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करतो. आम्ही ह्या सुनावणेक समर्थपणे सामोरे वयता आणि आम्ही सिद्ध करतले की आम्ही भितर निर्दोष असा, आमच्यावर खोटो आरोप घातला, बगलट म्हणजे आम्ही ते दाखल केला, जेणेकरून आम्ही आणि खंय खंय वचून उभे रावचे ना, खंयची आंदोलनां करची ना, आणि पुलिसांचे आणि कोर्टाचे फेरे मारत रावचे या लोकांनी. म्हणून आज आम्ही सगळेजण, हे सगळेजण आपापल्या व्यवसायात आपापल्या आपापल्या जो नोकरी दाखरी करतात किंवा आपले जे किती व्यवसाय असा घरदार असा ते सांभाळून समाजाच्या हिता खातीर फुडे सरलेले अशा लोकांचे क्राईम रजिस्टर घेत. 2015-16 सालात जे राजकीय नेते असले कारकिर्द ज्यांची हा ह्याचे म्हणजे सुवर्ण काळ त्यांचा चालू असलो त्या लोकांच्या सांगण्या वयल्यान आमचे क्राईम रजिस्टर. आज नॉईज पोल्युशन कमी जाऊ ना, क्राईम रजिस्टर केला त्या 10 लोकांच्या अगेन्स्ट 10 जण आम्ही आरोपी असतात आणि तातूतले ह्या 7 वर्षाच्या प्रवासात दोघ जण सिनियर राघोबा शेटगांवकर आणि राजेंद्र साटेलकर हे दोघे जणांचे निधन झालं. सो आता आम्ही बाकीचे उरल्यात ते दर दिसा सॉरी दर हियरिंगाक हजर राहून कोर्टाच्या आदेशाप्रमाणे आम्ही ते आरोपी म्हणून बसतात. मकबूल माझमनी फॉर हेरल्ड टीव्ही. गोवा डेरीन गोरवांच्या काळाचो कारवार चोलपी बागांचो स्फोस्ट झालो. तातून कोणाचो तरी आत आसा म्हूण गोवा डेरीचे कारबारची समितीचो आदलो अध्यक्ष दुर्गेश शिरोडकर दुबावता. कोणे तरी आपल्याच्या स्वार्था खातीर हो स्फोस्ट केला असो ताणें दुबाव उकटायला. एक गोड्डेची क्राईम ब्रांच ना जाल्यार CBI उदेशी चौकशी करची म्हूण ताची मागणी आसा. गोवा डेरीचो अध्यक्ष राजेश फलदेसाय त्या स्फोटाचो आरोप आदले कारबारी समितीचेर घालता ते घुसपागोंदळचे आसा अशें ताणें म्हणलें. तो स्फोस्ट जालो तो थंय आसलेल्या कामदार काम सोंपून घरा गेल्या उपरांतूच जालो ते विशीं शिरोडकरान अजाप उकटायले. वर्किंग आशिल्ले सगळे वर्किंग आशिल्ले. आता ब्लास्ट जाले थंय आशिल्ले CCTV. कितें जाता ब्लास्ट जाता थंय सुद्दां एक भायल्यान CCTV कॅमेरा आशिल्लो कित्याक ही गाडी येता वयता ती पळोवपाक. एटलिस्ट थंय कितें तरी करता तें मेळटलें न्हू. सगळे कडेन CCTV कॅमेरा आशिल्ले. सो तुमकां डावट आसा कितें तरी फॉल प्ले जाला? 100% शुअर आसा कितें तरी जालां थंय. कित्याक ना आमी तर 100% सांगलें हें अमके कडेन अमकें जालो म्हणून. फाल्यां तो कोण कामगार आसा पळय न्हू ताका बड्या तेजी हालत बिकट करतली. हें ऑलरेडी जालां कितें तरी जाल्लें आसा म्हणून ते हेजेर. आनी थोडे बोर्ड ऑफ डायरेक्टरांनी हितून भितर लक्ष घालची. तूं जावन आतां मागणी करता की क्राईम ब्रांचा कडेन दिवचें. क्रायम ब्रांचा कडेन जर जाय जाल्यार CBI कोणाडेन दितलें ना. आनी हांव खुद्द हें जाता, हांव खुद्द चीफ मिनिस्टर आमी खुद्द फाल्यां परां वचून चीफ मिनिस्टरा मेळटलें हांव यशवंत कामत बी कित्याक तेजेर फूल इन्क्वायरी जावची म्हणून. आमच्या टायमार आमी की भरपूर रेटान हें केलें, टेंडर काडलो आनी कितें जालें ते हेजेर. म्हाका एक राजेश फळदेसाय जो गोवा डेरीचो चेअरमॅन आसा ताका एक आव्हान करपाचें आसा की तो जें कितें उलयता तें वीथ प्रूफ, जशें हांव आयज तुमचे मुखार वीथ प्रूफ घेवन येयल्लो आसा तसो वीथ प्रूफ ते हेजो टेंडर काडलोलो कसो काडलोलो कितल्या काडलोलो 3 टँकांचो कितें जाल्लो बेश्टी तोंडान उलोवन कांयच फायदो ना. तेणी वीथ प्रूफ घेवन तेणी मुखार येवचो. मिनी पिकअप चलोवपी बोल उत्तर प्रदेशांतलो पूण कोडवाळे रावपी मोहम्मद मुस्ताफाक आनी मूल कर्नाटकांतल्यो पूण कारसवाडी रावपी दोग अस्तऱ्यांक पुलिसांनी धरल्यात. तांणी कुंडयचे देनोरास कारखान्यांतल्यो वस्तू चोरल्यात म्हूण ताचेर आरोप आसा. तांणी चोरलेल्या तांब्याच्या रोलाचे मोल सुमार 2,00,000 रुपया आसा. द केस इज फायल्ड बाय अनुराधा अक्रम कदम एन HR मॅनेजर ऑफ द नोरा इंडिया. She said that between 3rd and 5th September, a known culprit had entered into the Nora India. Culprits entered the company at Kundai and decamped with copper cable rolls. Police checked the CCTV footage and found one Tata Ace vehicle which they had traced at Karaswada along with a driver and solved the case. Chautichi parab somta banasor Anant Chaturdashik suruvat jata. Ee parab Anantacha rupan Dev Vishnucha manang petoytat. Goyan ya disa kitles korabe केरीत पुजा करून मोहिमेवन दोबाचे करतात. सावय वेरे फोंडे श्री मदनंद देवस्थानांत आनंद चतुर्दशी समारंभली. फोंडा तालुक्यातल्या सावय वेरे गावात जे गाव फोंड्या पासून जवळ 10 किलोमीटर आसा थंय अनंताचे म्हणजे शेषशाही विष्णूचे अप्रतिम देऊळ असा आणि ते
अशी आख्यायिका आसा की ते उदकान बांदलेले आसा आनी ते पडटा कित्याक देवळांनी जे पळय देवळां फाटल्यान देवाक न्हाणयता आसतना उदक घालता ते देवा फाटल्यान एक स्क्वेर फुटाची विहीर आसा तातूंतल्यान कळशीन काडून ताका स्नान घालता हाका तेकून तळी आसा उदकाची आनी इतकी सुंदर उदक वर्सभर चकचकीत उदक आसता इतकें स्वच्छ उदक हांवें सहसा आनी आजूबाजूक पळोवंक ना. हां आतां शेषशाही विष्णूचें म्हणजे अनंताचें देवूळ गोंयान एकूच आसा आनी हांवें कांय म्हाका ना अनंताचें देवूळ आनी खंय ना अशें आनी हांगा अनंत चतुर्दशी मार्गशीर चतुर्थे पासून सात दीस काळ्याचो बी उत्सव जाता आनी सगळ्या गोंयच्या पासून खूब लोक दर्शनाक येतात इवन बेळगांवच्या खानापूर पासून सुद्दां मिठारी म्हणून कंपनी येता खंयच्यान खंयच्यान आनी सतत ये जा चालू आसा प्रचंड अनंत चतुर्दशी खूब गर्दी आजूच पळयता आमी आतां फाटलीं जवळ चार वरां सांगली करता प्रसाद वाडटा हे करता तातूंत आमकां मात हें मेळना आनी लोकांचें श्रद्धेचें स्थान आसा हांगा सगळेच लोक आतां अदळ एक पांच स मंडळी आयली ती बडोद्याक साकून आयली आनी मुंबई कोल्हापूर सांगली पासून सकयल कर्नाटकांतल्यान सुद्दां लोक येते आसा हें तशें प्रसिद्ध देवूळ आसा आनी आसमंत सुंदर आनी हवे ताका लागून हवेची शुद्धता स्वच्छता उत्तम सगळ्यांचे आरोग्यान सगळ्यांचे बरें श्रद्धा खूब आसा. शुक्राराचो दीस आनी ती गोडी त्या मोटरसायकल चलोवप्याच्या नशिबान बरी आसली तो आपणाचे मोटरसायकलीन वेताना अकस्मात मोटरसायकलीच्या फुडल्या भागांतल्यान सोरोप आपणाची तोकली भायर घालताना ताचे नदरेक आयले ताच्या बऱ्या नशिबान सोरपाक दवरपी विजय सिंग त्याच वाठारांत आसलो. विजय सिंगान मोटरसायकलीन घुसून आसलेल्या सोरपाच्या पिल्याक भायर काडलेलो पळोवन तो आजीर आसलेलो लोक एकदमूच अजाप जालो. पावसाच्या दिसांनी सोरोप चालतेपणी आंगा थंय भोंवता देखून गाडयेचेर बसचे पयलीं गाडी फाटल्यान फुडल्यान सारकी तपासूंक सिंगान आजीर आसलेल्याक विनंती केली. बाइक खड़ी करके कुछ सामान लेने आए थे तो उसके बाद उन्होंने देखा कि हुड जो सांप का हुड है ये बेबी कोबरा था तो उसका हुड बाहर निकला था तो उसके बाद में लोग काफ़ी लोग इकट्ठा हुए उसको छेड़ रहे हैं फिर उसको निकालने का भी कोशिश कर रहे थे बट ये अगर जिसको आता है वही काम करें. किरण बोरकर फ्रॉम हेरल्ड टीवी. वालपोच्या पुलीस ट्रेनिंग इस्कॉलान 9 दीस गणेश चतुर्थी समोर उमली जाणवाईच्या देवाक शेवटी 9 दिसा उपरांत गोणकोणान पावयलो. गणेश देवाक गोणकोणान गाडयेन व्हरून ताचे विसर्जन केले. हांव DYSP मनोज मार्दोलकर रिसेंटली पुलीस ट्रेनिंग स्कूलाक जॉयन जाला. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 1960 12th of September सून हांगा PTSची स्थापना जाल्ली आनी ते मेरे पासून आज पर्यंत अशे सार्वजनीक गणपती उत्सव व्हडे उमेदीन आमचो स्टाफ हेजें म्हत्व म्हणजे कितें आमी हांगा स्टाफाचें सगळें कॉन्ट्रिब्युशन आसता खंयचोच आमी अशें डोनेशन कशें घेयना कोणाचें फक्त आमच्या स्टाफाचें इनवॉल्वमेंटूच तितून सगळें डॅकोरेशन ते सगळें गणपती हाडप सगळें तयारी करप पुजा आसता आमची 8 दिसा ते सगळें स्टाफूच इनवॉल्व जाता वॉलंटरी तिंका ते कंपलसरी ना आनी इवन आमी डोनेशन जे स्टाफा कडल्यान घेता पळय ते तिंका कंपलशन नासता वॉलंटरी दिता पळय तितून सगळें 100% आमकां हें मेळटा सगळ्या कडल्यान सहकार्य मेळटा आनी त्या खातीर आमकां कसलीच हांगा अडचण बी येना बरी उमेदीन इवन आमचे थोडे स्टाफा कॅथलिक आमचो ASI रॉक साहेब म्हण किंवां आमचे थोडे मुस्लीम बांधव आसा हितून सगळे एकवटेन आमी हो सण साजरो करतात कोणाचेच हांगा कसलेच ऑब्जेक्शन येना. हांव रॉक इस्तिबेरो HDI PTS हे आमी व्हडे उमेदीन आनी चतुर्थीची फेस्टिवल मानयता आनी आमी आतां म्हाकाच जाली 35 वर्सां हिंगा ट्रेनिंग स्कुलान पूण तेजे पयली सान ही परंपरा चालू आसली आनी हेजे बरें जातालें कित्याक आमकां ट्रेनिस्ट आसत जाल्यार आमचे आनी मातशे लेझी मागीर अदर आयटम जाता फक्त आतां आमचे स्टाफूच इनवॉल्वमेंट आसा आयचे ताका लागून हेजे अशे आमचे चालू आसता ते सारके व्हडे उमेदीन आनी वाळपय जावं की ऑल गोवा आमचे इतले बरें जाता डेकोरेशन बी पूण आमी चडशे कॉम्पिटिशनाक भाग घेयना पयले घेताले फर्स्ट प्रायज सेकेंड प्रायज थर्ड प्रायज हेचे भितर आसतले आमचे. सचिन गावस फॉर हेरल्ड टीवी. 18 गोवा पुलीस कॉपाच्या शेवटाच्या खेळान आपल्याचेर पडलेलो गोल बादाबाद करून आनी हुशारकायेचो खेळ खेळून
सेजा फुटबॉल एकेडमीन 2-1 गोलान चापोरा युवक संघाचे जोईत वेले आनी गोवा पुलीस कॉप आपणाच्या नावार केले। गोवा पुलीस स्पोर्ट्स सेलान घडून हाडलोल्या टॉर्नामेंटाचो ओ शेवटाचो खेळ ब्रेस्तारा दीस म्हापशा दुलेर स्टेडियमाचेर जालो। शेवटी जोईताच्या पावड्यार पावूंक नासलोल्या चापोरा युवक सांग आनी ताका सपोर्ट दिवंक आयलोले उत्तर दर्या देगे वाटेचे केड्या मोगी निराशी जाऊन गारा पोत्तोले। चापोरा स्कोल्स डिड स्टार्ट ब्राइटली एंड वेंट इनटू द ब्रीदर विद अ गोल्स लीड बाय साशी आना एंड साटेलकर। ओमकार शेटकांकर एंड फहीज मोहम्मद स्कोर्ड फॉर सेसा फुटबॉल एकेडमी। इन द 25th मिनट चापोरा'स प्रतीक धरकलकर सेंट अ थ्रू पास टू साशी आनंद साटेलकर बट हिज शॉट वाज सेव्ड बाय सेसा'स कीपर रोनाल्ड गांवकर। चापोरा'स रोहित तोतार देन सेंट अ कर्लर नियर द गोल व्हिच वाज पैरीड बाय सेसा'स कीपर रोनाल्ड। Taking advantage of the same, Sashiana slotted the ball into the empty net, making the score 1-0. Chapora conceded a goal through their keeper Soma's mistake when he failed to collect a firm grounder from substitute Beckham Singh. Omkar made no mistake to slot the ball home off the rebound, making it all square 1-1. Energized by the equalizer, the academy boys took 10 more minutes to take the lead. Sesa's Omkar sent a true pass to Fahim's moment, but the rival keeper came off the front to thwart the forward. However, he failed to collect the ball which rolled to the forward, who calmly sent the ball to the empty net, securing a first silverware of the season for his side. Prakash Karekar for Herald TV. Aicha Kobra Putra Nitlez. Herald TV Kobra Putra Aikole Dikun Tumka Deo Boring Kuru. Odik Kobra Khatir, Upkar Koru Namka Facebookar and Twitter Achir Follow Kurat. Thank you.